कळे पोलीस स्टेशन. सतरा तारखेक दिल्ले आमकां मार्चाची 17 तारीख इन्स्पेक्शन दिल्ले. तितून कित्याक लागून परत तेंच्यांनी आतां आमकां नोटीस दिल्या. आज तारीख आहा 7 न्हू, आज 7 तारीख, मेची 7 तारीख. आनी आज परत आमकां नोटीस दिवन हांवें जी गेटीक लागून केस घातल्या पळय, म्हणजे इल्लिगल आहा म्हणून, ताका लागून परत इन्स्पेक्शन आहा. आनी म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर आनी ह्या कंपनाच्या हेजे जर तुका क्लियर घेवपाक जाय, हेजे ह्या वर्षी पयलीं तो कंपाउंड दोगांचो त्याचो आनी हेजो तरी सुद्दां हाणें भितूर घातलें. तें लक्षांत दवर मातशें. बाकीचें हें तूं कर तुजें काम. हें म्हाका रिकॉर्डाक जाय म्हणून हें करता. तिनाचे मेळाले ना घेवपाक. सतरा तारखेक टेप लावून नासलेली, आतां टेप लावपाक येयल्या. आनी पळया 17 तारखेक मार्चाच्या म्हाका हें केल्लें. आतां परत मेची 7 तारखेक म्हाका परत इन्स्पेक्शनाक पयलें येयला हांव. ही गेट जर अशी आसा, हिका जर लॉक मारून 184 दिनासतना लॉक मारून हिका जर बंद करूंक शकता. एक भुरग्याक सेफ्टीक लागून जर हे कंपाउंड जर अशें लोखणाचें घातलां, ताका जर बंद करूंक शकता जाल्यार हे इतले व्हडले सगळे इल्लिगल भायर येवन सगळे हे केलां, ताका कित्याक करूंक शकना? म्युनिसिपालिटी हे कितें हितून सगळे कारस्थानी आहा. तो चोर फटींग तो विनय इंजिनियर आसलेलो पळय तो असो दोगां भावां मदीं फूट घालून, मेल्यान भावां मदीं फूट घालून बायलांच्या फाटल्यान लागून पयसो खावन चोरान हें सगळें नाटकां केल्या. आनी दोनी भावां मदीं हें जालें. आतां मडगांव गू खाता खंय तो पाड पडला तेजे रस्ता. जेन्ना जेन्ना हांव म्युनिसिपालिटीन येयलां तेन्ना एकूय दीस कुंकळे म्युनिसिपालिटीन म्हाका तो चोर दिश्टी पडोंक ना. लिपोन भोंवतालो. म्हणजे मनान खोट आहा जाल्यार असली कर्तुबां करता. विनयाचेर कोणें विस्वास दवरपाचें ना. अशें कितल्या लोकांचो संवसारूय मेल्यान पिड्ड्यार केल्या आनी भावा भावा भितर बापाय चेड्या भितर झगडी लावन लोकांचें पाड केलां. जो तो कुंकळे येता पळय तेच्या नांवान बोब मारता. जो लोक सांगता आमी धांवडयले म्हणटा ताका, पाड पडो तेजें म्हणटा, अशें लोक उलयता. विनयचो खरोच सत्यानाश जातलो. तीसून बायल आसलेली रागो. हितून कितें आसा खबर आसा, कोणें तरी अशें रॉंग इन्फॉर्मेशन दिलां की रोड फोडून एक गेट घातल्या म्हणून. तुमकां हांगासर अशें खंय रोड फोडलेले कशें दिसता जाल्यार तें पळया. हे रोड बीड कांय फोडूंक ना. हे सगळे विनयाचे इंजिनियराचे कुत्र्याचे सगळी तकली नाका जाल्ले करून कोर्टाक सुद्दां तशीच दिशाभूल केल्या की रोड खणला आनी गेट घातल्या अशें म्हणून. कोणें रोड खणला, कितें केलां? मदीं हो इतलो एक कार वचपा सारको रोड आसा हो. आनी हेतून खंयच कोणेंच जावं तेणें जावं हेणें जेचेर आमी कंप्लेन केल्या तो भायर येयला ना न्हू, पण रोड फोडून कोणें गेट घालूंक ना. पण ह्या विनयान कुत्र्यान त्या मुद्दम न्हू दिशाभूल केल्या. आनी हें अशें कोणाक सांगता खंय तो रोड फोडून गेट घातले. कुंकळे येयल्या परत एकदां. तुमकां खबर आहा हेज्या पयलीं हांवें एक सिनियर सिटीजनाक घेवन हांगासर व्हिडियो केलो. ती बायल आतां बरी नासल्या कारणान तिका हांवें हाडूंक ना. ही गेट लायल्ली कारण एकूच की हांगासरली जी सून आसलेली तिजी ल्हान भुरगीं आसा म्हणून ही गेट लायली. कोणें तरी कान भडकून ती गेट काडपाक लागून तेज्याच भावान, म्हणजे त्या दोगूय भाव हे आनी भावान कंप्लेन करून ती गेट काडपाक लागून हें अशें केलें. ह्या गेटीचो खरें म्हणलें जाल्यार कोणाकूच त्रास ना. ते जाणटे बायलेन भुरग्यांचेर फट करून लक्ष उडना. त्या रोडानसून गाडी वयता, गाडये पोना येत अशें म्हणून भियोन ही गेट लायली. तुमकां आमी दाखयल्या व्हिडियोन कशा रितीन कितें आनी काय.
आतां तो इंजिनियर पळय विनय आसलेलो हांगा आसलेलो तो कुंकळे म्युन्सिपाल्टीन तो विनय आसलो एक नंबर हरामी मनीस नालायक मनीस मिनिस्टरा वांगडा फोटो काडटा आनी लोकांक आपल्या डीपीचेर बी घालता आनी झेत मारता लोकांक भेश्टयता लोकांच्या बायलां वांगडा नाचता पयसो जाय जाय तसो खाता आनी भावा मदीं फूट घालून तेणें दवरल्या आतां हांवें खरें म्हणलें जाल्यार लॅटर कंप्लेन केली आनी कंप्लेन केल्या उपरांत 2 फावटी म्हाका इन्स्पेक्शनाक आपयलें एक 17 मार्चाक आपयली आनी आज आमकां 7 तारखेक परत इन्स्पेक्शन केलें आनी जर आतां वेवस्थीत काम जायना फुडें हांव कारवाय कितें करूंक जाता हेंच्यांनी केस घातली ती डिफरंट म्हाका त्या भुरग्यांचें पडलां म्हाका ते जाणटी म्हूण आसा तिका देवान बरें आरोग्य दिवं पण त्या जाणट्या भितर ते भुरगीं हेंची वावरपाची फुडाराचें आमचें हें आसा त्या भुरग्यांक लागून हांव हें करूंक सोदतां आनी म्हणुनूच हें म्हाका कितें तरी हांगा इल्लीगल दिलें आज 4 वर्सां जालें त्या बायले वांगडा हांव आसा तिका सांगता त्या जाणटे बायलेन म्हाका मुद्दम आपोवन हाडून म्हाका लॅटर दिलां आनी म्हाका कळयलें की मॅडम पळय म्हाज्या सुनेचेर आनी म्हाज्या नातरांचेर अन्याय जाता मातशें हांगा इंटरफेर जा खरें म्हणून जाल्यार न्ही तेन्नाच प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जातालें पण सॉल्व करूंक ना आज कोर्टान नाका जाल्यार सांगलां आनी ते इल्लीगल आसा आनी तो कंपाउंड मोडचो अशें म्हणून ऑर्डर येयला म्हणूनच म्हाका हांगा इंटरफेर जावचें जालें हांगा खरें म्हणल्यार कांयच इल्लीगल ना सगळें रॉंग कोर्टाक दाखयलां रॉंग हें करून दाखयलां आनी म्हणून हांवें आतां तेज्या व्हडल्या भावाचेर कंप्लेन घातली की तेजें हें सगळें इल्लीगल आहा म्हणून हें सगळें इल्लीगल आसा आनी ह्या इल्लीगलाक लागून आतां हेतून खरें म्हणून जाल्यार मेन सूत्रधार कोण आसा खबर आसा आज आमी म्युन्सिपाल्टीन केन्ना वयता कुंकळेच्या लोक आमकां कितले तरी ना मॅडम कित्याक येयल्या अशें लोक तो विनयान अशें घायला म्हणटा पाड पडो तेचे अशे लोक हांगा कुंकळेचे लोक म्हणटा कित्याक तेणें जायत्या लोकांचे पाड घातला म्हणून ह्या विनयाक खरें म्हणून जाल्यार न्हू सरकारान असले इंजिनियर पळय आसा न्हू लोकां मदीं फूट घालता संवसारान लोकांचे पाड घालता लोकांच्या बायलांक घेवन नाचता असल्या इंजिनियराक खरें म्हणून जाल्यार डिसमीस करून खंय तरी एके कडेन असो बसोवपाचो विनय आसा आतां हांगासून ट्रान्सफर जावन तो वास्को गेलो वास्को हांव एक दीस म्युन्सिपाल्टीन गेलें जाल्यार तेणें ज्या ट्रान्सफर केली आनी मडगांव येवन पडला मडगांव आनी कितल्या लोकांचे पाड घालता म्हणून कोण जाणा लोकांक हांव मडगांवचें सांगूंक सोदतां हांव दिगंबराक कामताक सांगूंक सोदतां बाबा असल्या इंजिनियराक तुवें दवरला पळय तुज्या कडेन तो तुका चुनो लावन तुज्या वांगडा रावतलो खरो पण तुका काबार करपाक